भाऊ भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाऊ भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां आपयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या आपणा सोरशीं आमकां दवरल्यान आपल्या गोपान आमकां वेंगयल्यान भाव भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आयज आमी मागणें करुया आना सवरिना डायगो डिसूजा आनी विन्सेंट लाझराडो हांच्या आत्म्या पासत मागुया. तेच मागुया फ्रेसा फेर्नांडीस हाचे बरे भलायके खातीर. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दुखदो तेल्यांक बोगसण दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमच्या सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासायलोलें देणें आमी ओळखूंक पावल्या ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव धरिना जावंक आमचो भावार्थ आनी गोरवांचो तीर कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासोत चलयता सासणाच्या सासणान. धर्मदताच्या इतिहासावेलें वाचप. अंटियोकियान इल्कोनियेतावन थोडे जुदेव आयले. पोरजेक खुबडावन तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून उबेलो. पूण शीश येवन ताचे भोंवती एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारान गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर दर्बेक गेलो. दर्बे शारान शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनेंतल्यान अंटियोक परतले. तांणी शिसांक घोटाय दिली आनी बावार्थान थींड रावत म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्ट आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एक पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिडियाच्या प्रांतांतल्यान ते पांफिलियेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगट्टूच ते अटालियेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून अंटियोकेक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारान तांणी सोंपयलेल्या वावरा पासत बावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून तांच्या हातान घाले. हांगा पावतोच पवित्र सभेक तांणी एकठांय केली आनी देवान आपणाक केल्लें तितल्यांची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक
ताणें भावार्थाचें दार उखडलें तें बी तांकां सांगलें. शिसां बराबर ते थंय जायतो वेळ लावले. देवाचें उतर हें, साबाब, तुजे भोग सर्वेस्परा, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो. आनी एक पावट, तुजे भोग सर्वेस्परा, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो. तुवें रचलां तें सगळें तुका दिन वाचूंक सर्वेस्परा. तुजे भोग तुका तुजें वर्णन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. साबाब, तुजे भोग सर्वेस्परा, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो. अशें सगळ्या मनशांक तुजे वर्ती कर्तुवां आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा करीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेन तुजी राज पदवी तोखता. साबाब, तुजे भोग सर्वेस्परा, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. कोश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनूच जिवून सांग आनी अशें आपले मोहिमेन भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्तान घडून येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळो बेसूड जावन वये. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सोरीं वेता म्हूण तुमी संतोश बरीत जातले आसल्यार, कित्याक बाप म्हजे ओन व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो, म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना. पूण हांव बापाचो मोग करतां, बापान फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, पावलो पयल्या वाचपान आमकां सांगता, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्ट आमी सोंसूंक जाय. आनी देखीक आमी पळयता जुदेव पावलोक फातरायतात. हें ताचें अनुभव ताचो तो सांगता की आमी देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जाय ते कोश्ट सोंसूंक जाय. आनी जेजू आमकां सांगता शुभ वर्तमानान की आमकां तो शांती दिता. संवसार दिता तसली न्हय, पूण पूर्ण शांती आमकां जेजू कडसून मेळटा. तर पयले सुवातेर कोश्टोक सोंसूंक जेजूच्या मोगा खातीर कृपा मागुया, खोटाय मागुया आनी जेजू कडेन मागुया आमकां ती पूर्ण शांती आमचे सोबे सदांच आसूंक. जेजू लागीं मागणें करुया. आमेन. उंडो वायणान आमी आयल्या अंतरेखान गोपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला
मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनां सासनां देवाक सोय सासनां सासनां देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा तूं दारपणान लागसरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासनां सासनां देवाक सोय सासनां सासनां देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारीक कालसान तुका ही देणी ओंपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केली तशें सुर्गीचो तो उत्सारावरतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्वोत्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका वाखाणूंक फावो ओखाय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाण निवडट्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांची बळी आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बलिसान मारलेलो आनी तो मरनाक पूण सासनाक आसा जिवो देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून आनी पवित्र सोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा खोराक. Bawartaco good porgotunya Jesu melo Jesu cibon sala Jesu novian yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेकतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सभेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भायेवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका पिठी मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवान धरून दुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोदबंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सदवेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दळून वळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां.
सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू सोबे आमी एक, आमी सोगलीं एक. आत्म्या वरवीं आमी एक, आमी सोगलीं एक. बापा मुखार आमी एक, आमी सोगलीं एक, आमी सोगलीं एक. जेजू आमचो व्हडलो भाव, आमी सोगलीं एक. ताचो बापूय आमचो बाप, आमी सोगलीं एक. ताचो आत्मो आमचो प्राण, आमी सोगलीं एक, आमी सोगलीं एक. सोड पदवीदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे समोर म्हणून तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवन कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सडपदविदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देव आमकां जाय, देवाक चड मानता. बाबार्था सोता सोत मानता. बाबार्थ परदायस देणे क्रिस्ताचें संवसारांत आमकां दवरलोले. आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तयार. बाबार्थ आमकां एक व्हड भांडार. देव बाप आमचो मोगाळ बापूय. देव पूत आमचो व्हडतो पाचाय. देव बाप आमचो मोगाळ बापूय. देव पूत आमचो व्हडतो पाचाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमकां बरी भलायकी दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.